बाप जाणवाय जावन आसा मनीस जाल्यार पुता तें आसलें बरें तुजें तें म्हजें तें आमचें तें हर एकलें तें आसच्या खातीर कोणा मार्फत ती दिता पवित्र आत्म्या मार्फत आयझाया चॅप्टर 2 एंड आयझाया चॅप्टर 11 वर्स 2 सांगता ऐका सर्वेस्पर असो आत्मो आत्मो ताचेर येवन रावतलो. हो आत्मो म्हणटाना बाप असो बरें लांगा जेजूचो आत्मो बरो ना सर्वेस्पर असो आत्मो बाप असो आत्मो ताचेर येवन रावतलो. जाणवायेसो आनी समजणेसो जाणवायसो आत्मो जाणवायन भरलेलो आत्मो समजोनेन भरलेलो आत्मो बुद्धवंतकायेन भरलेलो आत्मो आनी कितें आनी पदवेसो आत्मो पदवेन भरलेलो आत्मो आनी कितें सर्वेस्पराचो शाणेपणासो शाणेपणाचो आत्मो आनी भिरांतीसो आत्मो फळ्या न्ही हें सॉफ्टवेअर देखून ह्या फाटल्या दिसांनी मागा पवित्र आत्म्या खातीर ह्या सॉफ्टवेअराक तुमी आपणाया कित्याक म्हळ्यार आतांचो जमाना म्हणटा न्ही आतांचो काळ कंप्युटर काळ वय मू वय की न्ही पुरो कंप्युटर देखून आमचे उतारी थोडे बटे तुमकां अशें दिलें म्हाका समजता पवित्र आत्मा म्हणलो तुमचें तें आसा जाल्यार तें सॉफ्टवेअर तुमचें तें आसा जाल्यार सगळें काम तो करता बाबा तातूंत आठापण आसा पुरो ॲप्स आसा तातूंत स्वर्गीच्या राजाचे पुरो ॲप्स आसात तातूंत पवित्र आत्म्या म्हणल्या ह्या सॉफ्टवेअरांत पूण हांगा आशिल्लो सॉफ्टवेअरांत आसा ताची स्तुती करूंक ताका महिमा दिवंक ताका वाखाणूंक ताका नांव वाडूंक ताची सेवा करूंक ताचे उतार दैरान परगट करूंक हें सॉफ्टवेअर देखून बाप तुमचें तें सरंस हजार आसा जाल्यार जानवाय बापाची जानवाय तुमचें तें आसा मनांत जानवाय खंय आसता आमच्या कुडींत हातांत आसता गी पोटांत आसता गी दोळ्यांत आसता गी खाणांत आसता गी आनी खंय आसता मनांत पयलीं वळख जायची तुका आनी म्हाका आमकां बापाची देखूनच जेजून म्हळें बाप आनी हांव एकच जोन समाजाला वचो 10 आणि 30 जॉन 10 वर्स 30 कित्याक ताणें म्हळें ऐका हांव आनी बाप एकच म्हळ्यार कित्याक म्हळ्यार ती जानवाय संपूर्ण तरान आतां आमी आयकलें जेजू हें आसली बापाचें सारकें स्वरूप ताचें व्यक्तित्व ताचो सैम जेजू तें संपूर्ण तरान आसलो देखून हांव आनी बाप एकच म्हणून आनी जेजून सांगलां तें विंगड ताणें आपणावंक ना तें आयलां भायर सरलां कशें भायर सरलां एक जॉन चॅप्टर 16 वर्स 28 जो समाजाला वचो 16 आनी 28 बापातावन भायर सरला जेजू न्ही बापान ताका रचला ह्या बापान ताका विंगड कितें म्हणटात पयलेंच तयार करून दवरला बापातावन भायर सरला आतां साबार जाणांक समजूनच्या खातीर हांवें दाखले दिवचे आतां बापातावन भायर सरला म्हळ्यार सूर्य आसा सूर्यतावन वत आयिल्ल्या बरी वत विंगडीत आसा की सूर्यतावन येता सांगा सूर्य आसा देखून वत आसा वय मू सूर्य नासलो तर देखून बाप आसा देखून बापातावन पोत भायर सरला तो बाप आसलो खंय तावन भायर तावन ताका हाडूं ना तो बाप आसलो जुवांस म्हणजे वचो एक वळी एक जॉन चॅप्टर 1 and verse 1 वेळा काळा पूर्वी वेळ काळ सुरू जावच्या पयलें ते परे मागीर आयिल्लें परे कॅलेंडर मागीर आयिल्लें शब्द देवा सोवे आसलो शब्द देवा सोवे आसलो शब्द देव जावन आसलो तो शब्द देवा सोवे आसलो मात न्ही तो शब्द देव जावन आसलो तो शब्द तो मनीस जावन संवसाराक येता म्हळ्यार जेजू कोणा तें आसलो जेजू मात्र बापा तें आसलो मात्र न्ही वो पवित्र आत्मा बापा थंयच आसलो बापा सोवे न्ही बापा भितर आसलो आमी वाचता जो म्हणजे 15 वळ 20 आनी 6 जॉन 15 वर्स 26 बापातावन भायर सरता त्या सात्विक आत्म्याक देखून हांवें तुमकां जानवाय जाल्यार ती जानवाय खंय तावन भायर सरता न्ही आतां हांवें तुमकां जानवाय दिली जाल्यार ती जानवाय खंय तावन भायर सरता म्हजे तावन भायर सरता वय मू हांवें तुमकां मोग दाखयचो जाल्यार तो मोग खंय तावन भायर सरता म्हजे तावन भायर सरता हांवें तुमकां काकळू दाखयचो जाल्यार ती काकळू खंय तावन भायर सरता म्हजे तावन भायर सरता म्हजें कितें धैर्य हांवें तुमकां दिचें जाल्यार तें खंय तावन भायर सरता पळया न्ही गे भाव म्हजें तें आसा जाल्यार मात वय मू आतां खाली एक धाकल्याक म्हूण पूण संपूर्ण तरान आसा कोणा तें जेजून आपणायलां बापा तावन देखून ताणें म्हळें हांव आनी बाप एकच बापातान भायर सरलां